हे सगळं पडतं. आता एक जपेव जावन आसा आका आतां बरें जायतय पूण हाच्या भितर दोन संख्यो आसात. एक हाच्या भितर एक खोटेपणाचे पावर आसा आनी बरेपणाचे पावर हे आसा. तो भितर भितर झुजता आनी कशें झुजता आमी पळया. दोगी जाण वडा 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 हां राव पळया हां पळय पळता ओके आतां झुजले बरेपणी आसा खोटेपणी आसा. आतां आमचो रिजल्ट येवना आमकां रिजल्ट जाय. तूं ये बाबा तूं ये जरा किती जरा रेडी आता किती झाले. आता अंतु पावर आयलो. अंतु कसलो पावर आयलो. बरो पावर आयलो. आता बॉल म्हणले देवाचे उतर मागणे काउन्सिलिंग स्पिरिच्युअल गायडन्स हे सगळं असताना तो कालोखात तो झुजलो ताका जेजूची वळख जाले. कळ्ळें कितें मनीस झुजता जाजो करून आमच्या भितर खंयचे पावर बॉल आसा आमी तशें जाता. आतां आमी बसल्या शैतान सांगता तूं न्हिदे म्हूण. द्रवते शर्मा सांगता हांव न्हिदता. कित्याक शैतान बॉल आसा. जर तर तुजे कडेन बरो आत्मो बॉल आसा जाल्यार न्ही हांव इल्लें आयकता हांव इल्लें शैतान तूं वचलें शैताना हांव आयकता म्हणून बऱ्यान अलर्ट जाताय. मागीर मागीर शैतान धांवता तूं. कित्याक शैतान कळटा आतां म्हयने पोटाव जायना ह्यो भारी स्ट्रॉंग आसा. आजकाल मस्त मनीस आत्महत्या कित्याक करतात कित्याक शैतानाचे बॉल चड आसा.